नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीन बा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता आनी खुशाल बरीत संतोष बरीत नातालाची परब आमडेता. मोगाच्यानो आमच्या सांगाताक डायरेक्ट दिल से उलोवंक साबार गोंयचे कलाकार येतात आनी आयज असोच एक मालगडो कलाकार, न्हय फकत कलाकार, एक बरो गावपी कांतोरीस म्हणून जाणें जायती नामना न्हय आमच्या गोंयांत, न्हय आमच्या देशांत, परदेशांनी जोडल्यात. तो न्हय दुसरो कोण, पिटर दे आरांबोल. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gam che som wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. पिता बाब, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. देव बरें करूं. तुझें भुरगेपण आनी हे कोलीची आवड हाचेर मातसो उजवाड घालशी. सांगचें म्हणल्यार भुरग्यापणार हांव स्टेजीर केन्ना चडोंक ना. इस्कॉलान केन्ना स्टेजीर चडोंक ना. पूण कांतारां आयकोपाची जावं तियात्र पळोवपाची म्हाका चड उमेद आसली. तियात्र आसल्यार हांव वयतालो, तियात्र पळयतालो. जी कांतारां जावं काजाराक मायक वाजतात, जावं हुंय टोर्नामेंट आसता थिंगा मायक वाजतात, थिंगा ती कांतारां कोंकणी कांतारां लायतात ती हांव आयकतालो आनी म्हाका बरें दिसतालें. आनी एक 4-5 फावटी कांतार आयकोन हांव ते कांतार भायर कोत्तालो आनी मागीर परत म्हणटालो. इतली उमेद म्हाका आसली भुरगेपणींतल्यानूच. पण मागीर तूं तियात्र पालकार कसो कितें पावलो आनी केन्ना पावलो? पयलोच हांव हुंयच्याच स्टेजीर कांतार म्हणून आसतना पयलेंच हांवें म्हजें कांतार स्वर्गीय एस लेमूस हाच्या ऑडियो आल्बमान 2000 ह्या वर्साक म्हटलें. आनी त्याच वर्साक आमच्या गांवच्या एका वाड्याच्या फेस्ताक तियात्र आसलो. तो तियात्र मिना फेर्नांडीस एका चेडवान बरयल्लो. ताज्या तियात्रान पयलेच फावट हांवें स्टेजीर कांतार म्हटलें. तेन्ना तुजी पिराय सुमार कितली आसली जेन्ना एस लेमोसाक तुवें कांतार म्हणलें? तेन्ना सुमार हांव 25 वर्सांचो आसतलो. ओके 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 ओके. एस लेमोस आयज आमचे मदें ना, पूण आरांबोल गांवचो एक बरो गावपी जाणें आमच्या गोंयांत आनी देशभर जायती नामना जोडल्या. आयजूय ताची कांतारां लोक मोगान आयकतात. देवान ताका स्वर्गीचें सुख फावो करूं. आनी मागीर तियात्रांत मुखार कसो कितें पावलो? मुखार हांव युथ पॅरीश युथाचो वांगडी आसलो तेन्ना 2004 आमी पॅरीश युथाचो तियात्र दाखयलो आनी तो नेटी फेर्नांडीस हाणें बरयल्लो. सो त्या तियात्रान हांवें स्टेजीर कांतार म्हटलें. त्या उपरांत 2004, 5, 6, 7 आमी कंटिन्यू युथाचे तियात्र केली. तांतले 2 तियात्र आमचे कला अकॅडमी कॉम्पिटिशनाक पासून बी ग्रुपान आमी दाखयल्यात. सो थिंगासून हांव म्हणजे एक मागीर प्रोफेशनल येवपाक म्हाका 2013 लॉरी ट्रावसून आपल्या तियात्रान पिसुलेली फुलां ह्या तियात्रान ताणें म्हाका हाडलो. ओके ओके ओके. पिटर बाब, विसरता म्हणून वायट धर नाका. आमचे जायते सिंगर आसात जांची कांतारां कोण तरी दुसरो बरयता आनी ते आपली माचयेर गायतात. तुजी कांतारां कोण बरयता? म्हजी कांतारां हांवूच कंपोज करता. हाका कोणें गायडन्स कोणें दिलें ना? हांवें म्हाका कांतारां बरोवपाक कोणें शिकोवंक ना, कोणें दाखोवंक ना. पूण हांवें दुसऱ्याची कांतारां आयकोन ती कशी कितें बरयतात ताचे स्टडी करून हांवें कांतारां बरोवपाक कॉमेस केली. आनी आपली कांतारां आपणेच बरोवन आपणेच परफॉर्म करप हातूंत कितें फायदो कितें जाता तुका? जेन्ना आमी आमची कांतारां कंपोज करता तेन्ना तें कांतार म्हणपाक म्हणजे तुका उमेद अशी दुसरीच आसता. दुसऱ्यांनी कंपोज करून गेल्ले म्हणपाक जे जायते फावटी म्हणजे आमकां
सगळ्यात फावटी लायक जायना ते कंपोजींग. जेन्ना आपूण ओन कंपोज करता तेन्ना ते म्हणपाक बरें दिसता आनी बरो म्हणजे घोस्त कसो मेवता म्हणपाक. मोगाच्या न्हू पिटर दे आरांबोल आमचे बरोबर आसा. ताणें सांगलां आपले कोणें शिकोवंक ना पूण आपणे कातारां आयकली. भुरगेपणासान ताका कातारां आयकपाची एक आवड आसली, मोग आसलो. म्हणजे जरी तर आमचे कान बरे आसत जाल्यार आमचें मनूय बरें जाता आनी हें मन बरें जाताना आमच्या तोंडांतल्यान उतरांय बरीं येवंक शकतात. आनी ताकाच लागून पिटर दे आरांबोल एक बरो कांतुरीस म्हणून आयज आमच्या मुखार आसा. आनी पिटर बाब, कांतार रोसतना तुजो चड बोर खंयच्या हेचेर आसता, विशय कशे कितें निवडटा? जेन्ना हांव कातार बरोवपाक चिंत्ता तेन्ना हांव पयलें पळयतां मॅसेज कितें वयतली लोकांक. डेफिनेटली बरी मॅसेज, ज्या टॉपिकाचेर बरी मॅसेज लोकांक दिवंक मेवता त्याच टॉपिकाचेर हांव कातार बरयतां. आतां म्हणटात की तियात्र म्हणल्यार आमच्या समाजाचो आरसो. समाजान जें कितें बरें वायट घडटा तें इमिजिएटली आमकां तियात्रान पळोवंक मेळटा. तुजी कातारां ते भाशेन आसतात? सोशल इश्यूचेर म्हजी कातारां असतात, पूण पॉलिटिक्स वायज हांव कोणाक म्हणजे इन जनरल कितें आसल्यार हांव इन जनरल कातारांतल्यान म्हणजे सोसायटी कितें बरें जालां, कितें वायट जालां ते सोसायटी पासत जें कितें बरें जालां तें तूं मुखार हाडटा. तुजें आमकां एक बरें कातार जें तुका लायक जालां जाय ताचें आमकां वर्स एंड कोर्स आयकोंक मेळ्ळो. म्हजे कातार हय म्हाका चड लायक जाता ते कोंकणी भाशेचेर. हांवें कातार दालघाट कोंकणी अकादमी हाच्या कॉम्पिटिशनाक हांवें ते रचलेले ते कॉम्पिटिशन आनी थिंगा म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. ओके, काँग्रेस. हय, थँक्यू. सो त्या काताराचो म्हणजे आमी हांवें लोकांक कितें दाखोवंक सोदता, आमी गोंयकार, आमची आमी पेडणेकार, हांव बार्देसकार, साश्टी. हय, मागीर आमची उलोवपाची वेगळी वेगळी पद्दत सगळ्यांची. आमची पेडण्यान गेल्यार आमी दुसरे भाशेन उलयता, बार्देसान येयल्यार तांची भाशा म्हणणी आसा दर 5 मैलांक भाशा बदलता. ते भाशे वयल्यान हांवें ते कातार तेका लागून घडलेले ते. ओके. कोंकणी भाशेक वयर उखलून दवरल्या सुकोट कोंकणी उलोवप्यांनी, कोंकणी बरोवप्यांनी, तियात्रिस्तांनी, कोंकणी संगीत वाजोवप्यांनी, पाद्री माद्रींनी, कोंकणी संस्थांनी, तशेंच कोंकणी शिकोवप्यांनी, कोंकणी भास संवसाराक शिपडायली गोंयकार परदेसान वावुरप्यांनी. कोंकणी उलोवंक वेगळीच पद्दत आसा साबार वेगळ्या गांवकारांची, बार्देसकारांची, साश्टीकारांची, पेडणेकार काणकोणकारांची, सांगेकारांची, कारवारकारांची, मालवणकारांची, मंगळूरकारांची. कोशी उलय पूण कोंकणी वर्तता ती मायभास म्हूण गोंयकारांची. वा, मोगाच्या न्हू आमी कितले वयर पावले, केदे वयल्या पोस्टार पावले, कितले गिरेज जाले जाल्यार आमचे पांय जमनीचेरूच आसूंक जाय. तेच भशेन आमी कितले व्हडले जाले जाल्यार जे भशेन आमी आमचे मांयक विसरोंक पावना तेच भशेन आमचे माय भाशेकूय विसरोंक पावना. हो संदेश ह्या कातारांतल्यान आमच्या पिटर बाबान आमकां सगल्यांक दिलेलो आसा. आनी पिटर बाब आयज आमच्या सांगाताक आसा उगडूंक आपल्या जिविताची डायरी. पिटर बाब, तुवें आयज मेरेन कितले आल्बम काडले, कितली कातारां गायली, तुका उगडास आसा? हांवें सुमार मोर दॅन 50 सॉंग्स हांवें कंपोज केले आसतील. ओके. एक्झॅक्टली म्हाका सांगूंक जावचें ना, पूण मोर दॅन 50 फॉर शुअर. आनी हांवें एकूच आल्बम काडलेलो, तो 2000 ह्या वर्साक काडलो, 2020 ह्या वर्साक काडलेलो, धर्माचो मान उबय नाका ह्या नांवाचो. आनी 2020 उपरांत जानेवारी हांवें रिलीज केलो आनी मार्चान कोवीड येयली. कोवीड येवन मागीर हांवें सुमार ताच्यो 1000 कॉपीज काडलेल्यो, त्यो काबार जाल्यो, पूण सगळे बंद जावन मागीर आनी म्हाका कॉपीज काडूंक मेळोंक ना. आनी आतां सीडीचे बिझनस म्हण तूं आतां कोण काडूंक सोदिना, कित्याक त्यो बाजारांत ताका तितलो डिमांड ना आतां. पूण आतां युट्यूब चॅनल चलता. हांवें म्हजो युट्यूब चॅनल पिटर दे आरांबोल ऑफिशियल ह्या नांवाचो ऑलरेडी स्टार्ट केला. ओके ओके. ह्या क्रिसमसाक तुजो हो न्यू चॅनल कॉमेंस जाता. सो देवाची तुका आशिर्वाद आसची म्हणून आमी देवा लागीं मागतात आनी तुका बरें येस हांव दिता. थँक्यू. पिटर बाब, आमी जायते फावटी जायती कातारां आयकतात. कांय वेळार आमकां दिसता की हो ट्यून थिंगाय आसलो,
हो ट्यून हांगाय आसा आनी फाटीं हांवें आयकलेलें ताचे कातार त्या कातार ह्या ट्युनाचेर आहलें हें कशें कितें हय जेन्ना आमी आदलो ट्यून रिपीट करता तेन्ना कोण ना कोण तो नोट करता कोणाच्या ना कोणाच्या मनान आसता सो हांव सदांच जेन्ना हांव म्हजें कातार घडटा तेन्ना हांव सदांच ट्राय करता न्यू ट्यून हाडपाक गुड जावं पोन्नो ट्यून पासून आसलो जाल्यार तो मातसो मॉडिफाय करून चेंज करून ताचेर कातार घडपाक हांव रिपीट करूंक तितलो वचना आनी चडशें हांवें करूंक ना रिपीट केन्ना चुकोन जाला आसतलो पूण चडशें हांव करूंक सोदिना रिपीट म्हणजे लोकांक नवें कितें तरी आमी दिवंक जाय नवे ट्यून सांग तुजो आवडटो सिंगर आनी आवडटो एक्टर कोण म्हजो आवडटो सिंगर आमचो मेलोडी किंग बाब लॉरी ट्रावासू ओके आनी म्हजो आवडटो एक्टर उल्हास तारी हाचें कारण तुज्यान सांगूंक जाय लॉरीक हांव ताची कातारां आयकतना म्हाका ताच्या कातारान बरी मॅसेज आसता सदांच आनी जेन्ना हांवूय कातार घडटा तेन्ना म्हाकाय दिसता बरी मॅसेज दिवपाक सो ताच्या कातारांतल्यान जायती बरी मॅसेज आसता बरे ट्यून ताचे आयकोंक मेवता सो तो म्हाका हांव नको आदींच पच्यान हांव ताका चड लायक करता आनी उल्हास तारी ताचे एक्टींग ताका कोले रोल दिल्यात तो बरो करता आनी ताका भुरगेपणीच्यान हांव पळयता आयला आनी तो म्हाज्या मनान एक बरो एक्टर कसो म्हाज्या मनान आहा तो पिटर बाब आमी पालकाचेर जायतो वावर करतात जायते फावटी आमकां उमेद आसता पूण घरच्यांक उमेद आसना जायते फावटी माय पायक उमेद आसता काजत जाल्या उपरांत बायलेक उमेद आसना तुजे फॅमिलीचे हाचेर तुका कसो कितें सपोर्ट मेळटा म्हाका घरा कडच्यान सगळो सपोर्ट आहा म्हाका कांय प्रॉब्लम ना पूण कितें जाता जायते फावटी हांव म्हाका ती वाट चड पयस पडटा हय जेन्ना हांव आरंभोत्सवान साश्टी येवपाक चड पळय आनी जायते फावटी कितें जाता हांव घरा लेट पावता तरी आसतना म्हजी बायल जागी रावता हांव पावस तेका हुस्को जाता बाबा वाटेक कितें जायत सो तरी आसतना ताचो सपोर्ट आहा म्हाका तुका दिसना आपण आतां जायतें सिंगींग केलें जायतीं कातारां गायलीं आपलो पिटर द आरांबोल प्रोडक्शन्स हें आमकां केन्ना पळोवंक मेळटलें वय हांवें चिंतलां फुडाराक हांव म्हजो तियात्र काडटलो आनी माचयेर हाडटलो ओके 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 नवे कलाकार तूं आयज आपल्याक कांय खबर नासली इस्कॉलान आसतना आपूण माचयेर केन्ना चडोवंक ना डायरेक्ट आपूण कातार म्हणून तियात्रान पावलो मागीर रोखडोच तूं प्रोफेशनल माचयेर पावलो आयज तुजें नांव बरेंच गाजता जायत्या जाणांचो तूं फेवरेट एक सिंगर आमचो जयवीन बाब म्हाका सदांच म्हणटा पिटर द आरांबोल म्हजो सारको फेवरेट सिंगर तर नव्या कलाकारांक तुजो कितें संदेश आसा लोक आमची कला पळोवपाक आपले पयशे मोडून येता सो आमी लोकांक 100% दिवंक जाय आमी लोकांक जाता तितले आमचे लागीं लोकांक जाता तितले आमी एंटरटेन करून लोकांची जे ते आमची कला पळोवन आपली उमेद भागोवंक येता ते आमी तांची उमेद भागोवंक जाय फाल्यां जरी तर एक ल्हानसो भुरगो तुजे भाशेन जेन्ना तूं ल्हान आसलो तेन्ना आमकां कांय खबर नासता पूण एखाद्या भुरग्याक समज उमेद दिसली हांव कातोरीस्ट जातलो हांवूय लिरिक्स बरयतलो कातारां बरयतलो म्हणून तुजे लागीं कोणूय आयलो जाल्यार तुजो ताका आदार आसतलो मोस्ट वेलकम कोणेय येवंक जाता केन्नाय नो प्रॉब्लेम आयज मेरेन तुजे लागीं तशें कोण आयल्यात आयज मेरेन जायते जाण म्हाका फोन मारून म्हणटा आपल्या कातार दी आनी म्हजे लागीं जाता तेन्ना हांव तांकां दिल्यात हांवें पिटर बाब चॅनल एक डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुजे भशेन साबार कलाकार हाडटात आनी ते आपले डायरेक्ट दिलसे उलयतात आपलें जिवीत आमच्या ऑडियन्सा लागीं आमच्या पळोवप्या लागीं उक्तें करतात आनी आपलें जिवीत सांगतात आमी तियात्राक जायते फावटी ह्या वटेन त्या वटेन वेतात बरे वायट अणभव खुबशे आसतात तुजो एक जिवितांतलो सासणांक तुज्या मना काळजान उरलेलो एक बरो आनी एक वायट असो अणभव आमकां सांगशी बरो अनुभव म्हणल्यार जेन्ना हांव पयलेच फावट लॉरीच्या तियात्रान एक प्रोफेशनल स्टेजीर गेलो आनी फर्स्ट टायम हांवें त्या तियात्रान ओपनिंग कोरस म्हणलो आनी ताचे उपरांत आनी एक सोलो म्हणलो सेकेंड हाफान तियात्र जालो तेन्ना जायत्या जाणांनी म्हाका येवन सांगलें अरे तूं बरो आहा मरे वॉयस तुजो बरो आहा होच कंटिन्यू कर बरो आहा तूं म्हणून जायत्या लोकांनी म्हाका एप्रिशिएट केलो सो ती शाबासकी तुका मुखार येवंक हय म्हाका जायती उर्बा मेवली तांच्या उतरांतल्यान आनी एक वायट अनुभव म्हणल्यार आलिशिंदी मोर्जाचो तियात्र मारगांव पाय तियात्रीस हॉलान आसलो आनी हांव तियात्राक येवपाक भायर सरता म्हणल्यार आमचे मिसेसीच्या हाताचेर मेण पडोवन ताजो हात लासलो आनी कोण ना आनी ते रडटा बोब मारून आनी
एके वाटेन तर म्हाका तियात्राक लेट जाता आरांबोलसान मारगांव पावोंक जाय आनी हांवें तेका तशेंच सांडली आमच्या शेजारी आसले म्हज्या मामाक आपयलो आनी तिका तशेंच सांडली आनी तिका तशेंच सांडून हांव तियात्राक गेलो तियात्र नाचोन पत्तो आयलो आनी तिका डॉक्टराक घेवन आनीक कोण घेवन गेलो डॉक्टरा फुड्यान म्हजो मामा घेवन गेलो सो तेन्ना म्हाका खूब वायट दिसलें म्हणजे इतलें जावन हांव ना थिंगा म्हाका तियात्राक धांवचें पडलें तिका थिंगाच सोडून मोगाच्यानो आमी तियात्रिस्तांक एक्टरांक सिंगरांक माचयेर व्हडा उमेदीन मोगान पळयतात आनी ते आमचे मुखार आपली कला दाखयतात गायतात एक्टींग करतात पूण ताच्या गारा त्याच वेळार कितें घडलां जायत कितें वायट जालां जायत कितें बरें जालां जायत हें आमकां खबर आसना पूण त्या तियात्रिस्ताक त्या एक्टराक त्या सिंगराक आपले सगळे दूख काळजान घट्ट धरून आपली जी कला आसा ती आमकां दाखोवची पडटा सगळें लिपोवन तेन्ना हे भाशेची जिवीत जायत्या तियात्रिस्तांचें तुमी पळयलां जायत्या तियात्रिस्तांनी आमकां सांगलां चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से की आपल्या जिवितांनी हें जालें आनी म्हाका हें कोचचें पडलें तियात्र म्हाका सोडूंक मेळोंक ना घरान डेड बॉडी आसली मामीची जायत आनी कोणाची जायत घरची जायत अंकलाची जायत कांय वेळार भुरग्यांची जायत पूण आमी तियात्राक गेले कांय जाण एक्सिडेंट जालो तरी आसतना पालकार नाचल्यात ते आमी पळयल्यात तर हें जिवीत तियात्रिस्तांचें कित्याक ते आसतात माचयेर येवन आमकां एक सॅटिस्फायड करूंक आपली कला दाखोवंक तेन्ना पिटेबाब चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुजे भाशेन अशे कलाकार हाडटात आनी आपली डायरी ते उक्ती करतात हाजेर तुजें कितें मत हांव आयज मेरेन खंयच्याच चॅनलाचेर इंटरव्यू हांवें कोणाकूच दिवंक ना ही म्हजी फर्स्ट इंटरव्यू म्हाका जेन्ना तुवें फोन केलो तेन्ना म्हाका चड बरें दिसलें आनी म्हाका दिसलें येवंक जाय पयलो हांव मातसो लजतालो वचपाक म्हाका हांव केन्ना फेस करूंक ना सो हे पावट जेन्ना तुवें म्हाका फोन केलो म्हाका बरें दिसलें आनी उमेद खंयची ती येवपाक तर मोगाच्यानो हो आसलो आमचो पिटर दे आरांबोल सांगोक आयलोलो आपली काणी कित्याक तो जरी डायरेक्ट पयलोच तियात्रान आयलो स्कुलान सान नाचलो डायरेक्ट पयलो तियात्रान आयलो प्रोफेशनल तियात्रान आयलो आनी आयज तियात्र माचयेर एक नांवस्तो सिंगर जालो पिटर बाब तूं म्हणटा आपूण कातारां आयकतालो आपूण तियात्र पळयतालो आनी तियात्राचो मोग त्या काताराचो मोग त्या कातोरिस्टाचो मोग आपल्या काळजान आसलो आनी तोच मोग आपल्याक हे कले कडेन ओडून घेवन गेलो आनी ताणेंच तुका सिंगर केलो आयज तूं पालकार आसता आनी तुका लोक वाखाणटात तेन्ना तुका कशें कितें दिसता खरें म्हणल्यार हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें म्हणजे हांव स्टेजीर पावतलो कातारां म्हणटलो प्रोफेशनल स्टेजीर पावतलो आनी कातारां म्हणटलो आनी ज्या तियात्रिस्तांक जावं एक्टरांक हांव बसून पळयतालो आयज तांचे बरोबर हांव तियात्रान आसता चड बरें दिसता म्हाका कित्याक हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें हांव देवाचे उपकार आठयता देवान म्हाका ह्या लेवलार पावयलो मोगाच्यानो पिटर बाबान सांगलां आपल्याक मोग आसलो कलेचो गायनाचो आनी त्याच गायनान आपल्याक माचयेर व्हेलो एक सिंगर केलो आनी आयज ताका एक वेगळी खोस आसा ताच्या मनान ज्या सिंगराक आपूण पळयतालो त्या सिंगरा बरोबर आपूण माचयेर आसा त्या सिंगरा बरोबर आपूण भोंवता हो एक व्हडलो एक खोशयेचो खीण ताच्या जिविताचो जाल्लो आसा तेन्ना जरी तुमकां खंयच्याय कामाचो खरो मोग आसत नीज मोग आसत जाल्यार देव तुमकां केन्नाच साणिना देव तुमकां यश दिता आपल्या हाताक धरून तुमकां वयर वता जे भाशेन पिटर बाबाक देवान माचयेर येलो आनी आयज आमच्या मोगाचो सिंगर केलो पिटर बाब नातालाचो काळ चलता आनी ह्या नातालाचे परबेक आमी चॅनल 8चे सगळे कारभारी दुनिया जेजू लागीं मागतात ताणें तुका बरें यश दिवचें आनी बरो एक खोडेगांत मालगडो सिंगर करूंक आपले भरपूर आशिर्वाद तुजेर घालचे तुका चड आनी चड देव बरें करूं पिटर बाब चॅनल 8च्या उल्याक जाप दिवन तूं आयलो तुजो वेळ तुवें आमच्या सांगाताक सारलो आनी आमच्या ऑडियन्साक तुजें जिवीत उक्तें केलें त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मना काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची थँक्यू व्हेरी मच सर तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं तुवें म्हाका हांगासर हाडलो
आनी म्हजो अनुभव जिविताचो लोकां मुखार तुवें पावयलो. तशेंच देव बरें करूं बाब जॉयवीन आनी टीम काळजांतान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. तो म्हाका जाणू वाचलो पिक्चर दे आरंबोल आयिल्लो उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे. तर अशेंच बरे बरे कलाकार मालगडे कलाकार प्रोड्युसर डायरेक्टर सिंगर एक्टर आमचे भेटेक येतले उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे. तेन्ना चुकयनासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात चॅनल 8 हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे.